गेले हाँ विठ्ठल नाईक प्रेसिडेंट फार्मर्स क्लब. आज आम्ही जी आमची शेतां पिड्ड्यार जाल्ली आहात जुवा खजनान, तेका लागून आम्ही जे आमच्या झोनल ऑफिसराक सांगलेले त्या प्रमाणे ते आयज येयल्ले आसा हांगा इन्स्पेक्शनाक. तेचेर आमी तेंकां दाखयल्ली आसा चडशी, म्हाका दिसता पळोवंक वयशाले एक 10 हेक्टर 10-15 हेक्टर आमची जमीन सगळी गेल्ली आसा. तेका लागून ते आयज पळोवपाक इन्स्पेक्शनाक येयल्ले आहा. आनी तें मेन म्हणजे आमचे जो ड्रेनेज आसा जे तळ्याकसून जे येता तो सारको जो चोक जाल्लो आहा ते तेंकां दाखयल्ले आहा. आनी तेका लागून चडशे शेतांक कडींग उरपाचें जालां आनी अंदू तर सारकीं गेल्लीं आसा. जी ऑप्लेली डबल सुद्दां करून पळयली पूण जांगना, जी गेल्ली आसा. आनी गोवोरमेंटान हेचेर खंय तरी हें करचें की जे 25,000 जे आसा हॅक्टराक ते पूण खंय तरी एक वाडोवपाक जाय, कित्याक आयज लेबर ना आनी लेबराक तोंडाक येता ते पयशे आयतले आसा. तेका लागून तेय खंय तरी वाडोवन दिवचे. आनी हें परत परत जायना जावपाक जी आमकां डी सिल्टींग जी पोंय सुद्दां आसा ती जाता जाल्यार आमकां डी सिल्टींग करून दिवची. जी पुरावल्ली आसा जे आदी कितें जातालें जे आमी पुराळ म्हूण काडटाले ती आतां बंद जाल्ली आसा काडपाची. आनी तेका लागून ती खंय तरी आयज पुरावल्ली आसा ती म्हाका दिसता डी सिल्टींग करून दी जाल्यार ती बरी जातली. आनी हें काम करता आसतना खंय तरी भितर फार्मरांक आमच्या घेवपाक जाय कॉन्फिडन्सान, कित्याक नाजाल्यार जे कोणाक कॉन्ट्रेक्ट दिता तो कॉन्ट्रेक्टर आपल्याक जाय तशें करता आनी फार्मराक जाय तशें काम जायना. आनी मागीर हें खंयच्या खंय जाता. तेका लागून खंय तरी फार्मरांक घेवन एग्रिकल्चर मिनिस्टरान जाल्यार आमकां फार्मर क्लबाक आपोवचें आनी तेचेर कितें आहा तो एक तोडगो काडचो. कित्याक हें परत जी ती आमकां नुकसान भरपाई दिता तितून आमचें कांयच जायना. जायना म्हणजे कशें एक कितें जाता, जी आमचें कितें उत्पन्न आसता तेचेर आमी एक घर चलोवपाचें आसता. जे तर अशें वर्सान वर्स नुकसान भरपाई खंयचे 10,000-12,000 घेतले जाल्यार तितून आमचें कांय जायना. हें खंय तरी मानायंक आनी मशिनांक आनी ते ओपणे तेचेच पयशे उबे जायना सारें. तेका लागून हें खंय तरी म्हाका दिसता विचार जावचो बरें हेचेर. आनी अशें ना जावपाक खंय तरी हे फावट तरी आमकां फार्मरांक कॉन्फिडन्सान घेवन एग्रिकल्चरान हें करचें आनी हेचेर तोडगो काडचो. कांय सोल्युशन काढू शकता त्या खातीर शेतकऱ्या कडेन उलयला आनी आमकां एक रिपोर्ट करपाक सांगला. तो रिपोर्ट करून आमी एग्रिकल्चर डिपार्टमेंट आमच्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन मागीर WRD किंवा बाकीचे जे संलग्न हे आसा डिपार्टमेंट तांकां दिवन जो व्हाळ जो आसा तो पयली मेन डिसिड करून ताचे झाडां बी बांदून तो क्लीन करपा खातीर त्रास जावचो ना, एक नुकसान जावचें ना. त्याच प्रमाणे अशें जाता म्हणून न म्हणजे पीक काडपाची जी सोडलेली एरिया आसा ती सुद्दां फुडाराक अशें जर नुकसान जायना जाल्यार पाणी करपाक शकता. बाकीचे शक्य आसा हे मुद्दाम अटेंड करून तांकां इच्छा आसा की हे जावचे, जेणे करून तांचे कंडिशन बऱ्या पद्दतीन फुडें उरचे. की आतां जशी भाताची एरिया आसा तशेंच फुडें मोठ्या प्रमाणांत भाजीपालो लागवड करता. सो 2-3 पिकां करपाक शकतले जर तांकां वेवस्थीत फेसिलिटी मेळ्ळी जाल्यार. आनी आमी ते प्रयत्न करतले म्हणजे हांगासर खातां जो बंदाराचो जो इशू आसा म्हणून स्लुईज गेटीचो तोय सॉल्व जावपाक जाय. तर तांकां चड बऱ्या पद्दतीन ही शेती करपाक तांकां शक्य जातलें. सो आमच्या वतीन डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमी प्रयत्न करतले सो दॅट नेक्स्ट सिजना पासून तांकां हें तांकां चड बऱ्या पद्दतीन करपाक. सर बार्देजान चडशी कचऱ्याची हें जाल्या नुकसान बार्देजान हालीं रिसंटली जे कंटिन्युअस 3-4 दीस पावस पडलो, म्हणजे एक तर आतां जुलय एंड त्या दरम्यान पडला, त्याशिवाय परत जुलयच्या स्टार्टींग असो पडलेलो. सो 2 टायमार साधारण एक पेरणी केल्या बरोबर किंवा आणि साधारण तरवळ आयल्या बरोबर किंवा मातशी रुजून आयल्या बरोबर असे 2 फावटी फाटोफाट नुकसान झाले. आणि थोड्यांनी परत पेरणी केली त्याचा सुरू इनिशियल ज्यांचे नुकसान झाले त्यांनी परत किंवा तरवळ आयलो थोडेसे रिकवर झाले. पण तरी माझ्या अंदाजाप्रमाणे एक साधारण 60-70 हेक्टर जी एरिया ही नुकसान झालेली असा. स्पेशली गिरी सुकूर ह्या भागात चड नुकसान झालं, त्यामुळे थोडेसे म्हापसा ह्या भागात आणि थंय थोडेसे बाकीचे इश्यूज असा म्हणजे ड्रेनेज सारखे ना किंवा नवीन रस्ते किंवा अशा ते उदक खूप साठवून झाले असो इश्यू असा. पंचायतीकडे त्यांचे शेतकऱ्यांनी उलयले असा हे ते येऊन मेन जे ड्रेनेज चॅनल असा थंय शिरवता येऊन सगळे
अल्टिमेट त्याचं फोकस जे निष्काळ फुलना फुलाची पाकळी थोडी जी मदत आमच्या मेळपाक शकता शेतकरी आपल्याला.